नमस्कार. बरे दिसले मडगांवान सगळे कलाकार आमी एकठांय जाल्या कला अकादमी खातीर. खरें म्हटल्यार म्हाका अशें दिसता की कला अकादमीचें दुर्दैव जें जालां तें आमच्या खातीर, कारण आमी कलाकार उगी रावले. जेन्ना कला अकादमी मोडटाले आनी ते पत्रे लावन जेन्ना काम करताले तेन्ना आमी प्रयत्न केलो भितर वचून एक्झॅक्टली कितें जालां तें विचारपाचो. तेज्या भायर आमकां म्हणलें पॉलिटिकल मनीस पॉलिटिक्स करता हेच्या खातीर आमकां धाडलें ना. 3 वर्सां आमी तेजी वाट पळयली आनी परतें रिओपन जालें कला अकादमी. आनी म्हाकाय थंय नाटक करपाची उमेद आशिल्ली म्हणून हांव एक दीस कला अकादमीच्या ऑफिसान गेलो. म्हटल्यार म्हाका नाटक करपाक जाय आनी हांवें आयकून जाणाशिल्लो की तियात्र कॉम्पिटिशन सुरू जालां. जेन्ना हांव फॉर्म भरतालो तेन्ना सहज हांव त्या स्टाफाचें नांव घेयना. ताका विचारलें साऊंड सिस्टम ओके आसा न्ही. तर तो म्हणपाक तूं साऊंड सिस्टमान आमच्या साऊंड सिस्टमाचे पाती येवन रावं नाका. म्हाका हाणें सांगलें स्टाफान तूं भायली हाड. हांवें म्हणलें कित्याक लागून. ना स्पर्धेक जी हें जाल्यार ती सगळी भायली हाडूनच केल्या म्हणपाक लागला. हांवें म्हणलें इतले कोटी मोडून जर तुमी साऊंड सिस्टम घातला आसत जाल्यार भाड्याची कित्याक हाडप. तरी आसतना म्हटलें म्हाका पळोवपाक जाय. मागीर हांवें तांचो जो साऊंड इंजिनियर आहा पळय तांचे कडेन कॉन्टेक्ट केलो. म्हाका दिसता 3 पावटी मारले हांवें विचारपा खातीर ताका विचारलें हांवें साऊंड सिस्टम जर आसा तुमी जाल्यार कित्याक दिना. तो म्हणटा साऊंड सिस्टम घातल्या पावरफुल आसा म्हणून सांगल्या. आमकां ऑपरेट करपाक जमना काय कितें पूण आवाज येना. कारण 1-2 फावटी आमी प्रयत्न करून पळयलो तो आवाज येना. आनी समजा तूं तिकेट लावन शो करता आनी तुगेलो जर आवाज येना जाल्यार लोक मागीर तुका ब्लेम करतले. सो तुमीच आतां म्हाका सांगा जेन्ना हांव तियात्र लायता किंवा नाटक लायता आनी हांव तिकेटी खपयता तेन्ना मागीर रिस्क हांवें कित्याक घेवप. सो तेन्नाच्यान आतां मेरेन म्हाका दिसता जितले जाला जितले प्रोग्राम जाले तांणी प्रत्येकान आपापली साऊंड सिस्टम वापरल्या. फक्त म्हाका एक अजाप दिसलें आमचे थंय मॅक्झिमम तियात्रां करताले त्या तियात्रिस्टांनी भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून परफॉर्मन्स केले. पूण कोणेच कित्याक उलयलें ना हेच म्हाका अजाप दिसलें. जेन्ना हांवें पयलो परफॉर्मन्स केलो हांवें एक्सपिरियन्स घेतलो इतल्याच खातीर गोविंद गावडे खूब फावटी ती धाल वापरता एक हाची आनी तो अशें म्हणटा की हे लोक आसा पळय ते रातचे कुट्ट करता आनी मारता किंवा एक्सपिरियन्स घेयनासतना मारता म्हणून पयलो शो करून पळयलो आनी साऊंड सिस्टम भाड्याची हाडली. प्रयोग हाऊसफुल जालो म्हाजो. जेन्ना दुसरो प्रयोग केलो तेज्या वेळार सुचितान सांगलें आमकां आमी आवाज करपाक जाय म्हणून ताणें लेटर तयार केलें आनी हांवें सांगलें हांव मध्यंतराक लोकां उजीर सांगतलो आनी लोकांक सांगतलो रेकॉर्ड करा आनी हे प्रमोद सावंता मेरेन पावली म्हणून हांवें एक लेटर तयार केलें आनी अपील केलें हे जे कितें चल्लां तें म्हणजे लायटी बरें दाखयल्यो त्यो लायटी डिमर जेन्ना हालयता तेन्ना ते जी लायट आहा पळय ती ऑटोमॅटीक कलर चेंज जातालो तेजो. आतां हांव टॅक्निकल मनीस न्हू पूण तो कित्या खातीर जातालो तो टॅक्निकल मनीस सांगपाक शकतलो. साऊंड सिस्टमा खातीर हांव नावेलीचो कोण तरी तो साऊंड सिस्टम घालता ताका हाडून करतालो आनी हे सगळें हांवें दाखयलें. तातूंत एक मेन पड्ड्याचो पड्डो जो ओपनिंग कर्टन आसा पळय तो पयलीं सामको भितर वतालो. हो जेन्ना पड्डो उगडटा तेन्ना तो आमी गांवांनी जशें ओडून पळय पड्डे भितर व्हरता तसो पड्डो ओडून भितर व्हरचो पडटालो. म्हाका इतल्याच खातीर ते कारण हांव जेन्ना सेट लायता तेन्ना प्रत्येक कॉर्नरा मेरेन ती दिसपाक जाय ही हांव जबाबदारी घेता जाल्यार हो पड्डो म्हाका आड येवपाक लागलो. मागीर हांवें तो ओडून बांदून हे करून ओडल्या उपरांत मानायन सांगलो मातशी घेवन तो भितर जाला म्हणून. मागीर म्हाका दिसता 3ऱ्या शोक म्हाका दिसता तो पड्डो ताणें आनी कितें तरी केलो आनी मातसो भितर व्हेलो. हो फक्त पड्ड्याचें काम केलें ताणें. मागीर हे जाल्या उपरांत आवाज सुरू जालो आनी एक म्हाका अजाप दिसलें एक तियात्रीस्ट कोण तरी व्हिडिओ करता आनी सांगता कांयच ना थंय सगळें बरें आसा म्हणून. आनी ही आमची चूक आसा कारण आमी थंय भाड्याची साऊंड सिस्टम हाडून आमी प्रेझेंट करता आनी आमी एक ब्र घालिना. आनी गोविंद सांगता सगळें सारकें आसा. आनी ताणें अशें स्टेटमेंट केल्या की 300 कितले तरी ऑड शोज जाल्या तुका राजदीपाक एकट्याकूच प्रॉब्लेम जाता खंयच्याच तियात्रिस्टाक प्रॉब्लेम जायना म्हणटा. आनी ह्या खातीर ह्यो ज्यो आमी हे फेस करता पळय कारण हे की आमी ओटी रावन मानेनी सुचल्या. सो हो म्हजो एक्सपिरियन्स. हांव खूब जाण हांगासर पॉलिटिकल लिडर्स आसा कलाकार आसा आनी बरें दिसता तियात्रिस्ट खुबश्या तियात्रिस्ट भाव आसा आमचे. हांव तांचे कडेन विनंती करता जर आमी आयज आवाज केलो ना न्ही जाल्यार आमकां ग्रांटेड धरतले. आनी हो स्टेक होल्डर खरें म्हटल्यार आमी कलाकार आनी आमकां आनी हेका गेल्यार फुटबॉल गेला कोण म्हणटा पीडब्ल्यूडीक विचारा पीडब्ल्यूडी सांगता आमी जबाबदार ना आनी हेतूंतल्यान आमचो फुटबॉल जाता. सो हांव विनंती करता हांवें जो एक्सपिरियन्स केलो हांव उलयलो आनी हांव
कला अकादमी म्हाका इतल्याच खातीर प्रिय कारण हांव 7वेक आसतना पयले फावटी त्या स्टेजीर चडलेलो. तो आतां हांव कमर्शियली नाटकां करपाक चडटा. पूण जी मजा साई मामान सांगलें तशें जी पावित्र्य त्या कला अकादमीक आशिल्लें पळय तें ना करून उडयलां. आतां पयलींच हांवें आयकलां की आवाज करतकीर लायटी कितें तरी चेंजीस सुरू जाल्या, साऊंड सिस्टम कितें हाडून वाडयला, पूण आतां तो वापरला काय कितें तें आमकां पळोवचें पडटलें. म्हणून आमी धीर सोडून उपकारना. कलाकार आमी सगळे आसात आनी कला अकादमीचेर नदर दवरची पडटली, नाल्यार हे ग्रांटेड धरतले आमकां आनी कला अकादमीचे पाड घालून उडयतले. हांव विनंती करता आमी सगळे हांगा पॉलिटिक्स बाकीच्यो गजाली सगळे कुशीक दवरुया आनी कला अकादमी खातीर सुटुया. देव बरें करूं. धन्यवाद.